हें आतां आमी पळ्ळें म्हणून आतां जबाबदारी कोणें तरी ते मुन्सिपाल्टीन मागीर करून मेळटा न्हू कित्याक आमकां आमचे कडेन आमी हें करूं ना तेणी आतां ती कंप्लेन करता हें इल्लिगल म्हणा बरें इल्लिगल जाल्यार इल्लिगल पूण मागीर तुमी बांदूंक दिया मागीर तें तें डिसिजन घेया न्हू आमची ही बिल्डींग एक्चुली लिगल हें सगलें लिगल आहा प्लॅन आहा सगलें सगलें आहा पूण ती म्हणटा आमची हें म्हणटात की तें इल्लिगल कशें इल्लिगल करता आतां हें मोडलां कोणें आमकां परमिशन दिवंक न्हय तर आतां तरी बांदपाक आनी आतां हें ते दूस पडलें तें थोडें पडलें न्हय तेन्ना सुमार आमकां 1,00,000 सुमार रेस्पे जावपा आतां सगलें पडलें आतां 5,00,000 जाता ते आतां कोण हें करतलो तेंकां तेणी मात तरी हें करून आमकां दिवंक जाय न्हू परमिशन दिवंक जाय परमिशन दिवचें कित्याक हें कितें पडलें कडेन एक्सिडंट कोण मेलो कितें जालो जाल्यार कोण रिस्पोन्सिबल हें त्या पासत आमकां परमिशन दिवचें म्हणून आमी म्युनिसिपाल्टी कडेन मागता. Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.